बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावीन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज आमी नव्या वर्सांत भितर सरता. देवाच्या हातांतल्यान आमकां फावो नासतना आनीक एक वरस एक फुंक्या देणें कशें मेळ्ळां. आयच्या दिसाचो विशय वाकाणी करीत परत गेले. सोडवणेच्या इतिहासान देवान आपले पोरचे सोवे जायती व्हड अजापां केल्यांत. ह्या व्हड विजमिता मदें देवान मनशा कुळा सोबे एक व्हड विजमीत केलें, तें म्हणल्यार मारयेक आपल्या एकल्याच पुताची आवय जावंक विचून काडली. मारिया देवाची माता ही परब आयज आमची आख्खी पवित्र सभा समरमता आनी वर्साचे सुरवातेकूच तिका एक नमुनो आनी आस्कारीन कशी आमकां दिता, कित्याक तिणें आपल्या जिवितान देवाची सदांच खुशी केली. ताच्या उतराक ती कालती जाली आनी सदांच देवाची वाखाणणी केली. तर देवान केल्ल्या सगळ्या देण्या पासत ताका वाखाणुया आनी आमचें जिवीत एक जिवें वाखाणणेचें गीत मारये भाशेन करूंक आदार मागुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, हीच कल्पना मतीन धरून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरुया. आनी देवाचीच काकलुतीक उलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच आंकवार बरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Somia kaklutko Moima devaku utsorgi, ani shantitacha ista sonsari. Sorvespora deva, sorgincharaya, sorpodvedar deva, Papa, amituka namaskar kortam. Amituka din vasa, tuja dor vojvova pasor. Amituka vakanta, moima deva kutsorgi, ani shantitacha ista sonsari. Sumia Jesu Christa, Bapacha eklias puta, Sumia Deva, Deva Chesheri. Tu sonsarache pap katai, amchi kaklutko. Tu Bapacha usviak poslai, amchi magni aikon ge. Moima deva agun sorgi, ani shantitacha ista sonsari. Kityak povitratmya sagati, Deva Bapachi, moime Jesu Christa. Eklos tu povit, eklos tu ishvor, eklos tu pormishvor. Moima deva kutsorgi, ani shantitacha ista sonsari. प्रार्थूया. ह्या मिसांत आमी आमचेच पासत मागुया. खेरीतपणी दिनवासनीच्या मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया आनी एक नवें वरस देवान आमकां फावो केलां. आमकां आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक बरी भलायकी देवाचो आशिर्वाद मागुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें बागेवन मारयेचें आंकवारपण फलादीक करूंक मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिलें. तिचे उद्देशी तूं सोपूत जिविताचो रोचणार आमचे मदें आयलो. तर तिचे माये मोगाचे विनवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं हें मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजूर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. लोकगोंतीच्या पुस्तकां वेलें वाचप. सोरेस्पोरान मोजेसा कोडे उलोवन ताका म्हणलें, एरना आनी ताच्या पुता कोडें अशें उलय. इस्रायलाच्या पुता दुवाचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात.
सर्विस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्विस्पोर आपल्या मुखामोळाचो पोरजोर तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं. सर्विस्पोर आपले मुखामोल तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी इस्रायलाच्या पुता धुवाचेर म्हजें नांव घेतोली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडकार. आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडू दे. सगळीं गावया. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडू दे. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस पृथ्वीचेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटले. जबाब. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडू दे. राष्ट्रां मुरगोटून संतोशाची गितां गावूं, कित्याक तुमी न्याया पोरमणे जोडटी करताय. निती पोरमणे करताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वीच्या राष्ट्राचेर राजवट चलयताय. जबाब. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडू दे. राष्ट्रां तुका वाकानो देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकानो. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडू दे. बागेवन पावलून गालिसेकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, नेमलेलो काळ बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तोरेक जल्मलो. समोर्ती काल जल्मलो आनी समोर्ती काल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत तुवो म्हूण दाखोवंक आब्बा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटूच दायजी केला. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Devaci utorai godati. Kushi patate.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. आनी वेगी वेगी वचत जाल्यार मारिया जुसे आनी खावणेन दवरलेलो बाळक गवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे सोवें तांकां सांगलोलें. तांचे सोत तांकां गमून आयलें. आनी गवळ्यांनी तांकां सांगलोलें तितली खबर आयकून सगलीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगल्यो वस्तू आपल्या काळजान घडोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशें सगलें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची वडवीक आनी वाखाणणी करीत गवंडी परत गेले. बाळकाची सुनत करूंक 8 दीस भरतोच तो आपले आवयच्या कुसव्यान सोमोवच्या आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणानो, आयज पवित्र सभा भाग्यवंत मारिया देवाची माता ही परब समरुमता. मेरी मदर ऑफ गॉड. इस्तानो, जे भाशेन आमी पळयता ते भाशेन आमी उलयता. उदाहरण घेवया. म्हज्या हातांत हो ग्लास आसा. ह्या ग्लासाक पळयली म्हणटकूच थोडीं जाणां म्हणटलीं हो ग्लास अर्दो भरलेलो आसा. पूण थोडीं जाणां म्हणटलीं हो ग्लास अर्दो खाली आसा. दोनी भासांनी सारकें. मोगाच्यानो, जें कितें आमी पळयता तें आमी उलयता. आयज सकाळीं म्हाका वॉट्सॅपार एक मॅसेज आयली आनी नोटिफिकेशनाचेर अशें आयलें, फ्युनरल अनाउन्समेंट. आनी हांवें म्हज्याच मनान चिंतलें, आयज आनी कोण मेलो काय. हें मरण जावन आसलें 2020 आनी संदेश ताका असो आसलो, ह्या वर्सा जायतें आमच्या जिवितांत वायट आयलें. ही भयंकर पिडा आमच्या जिवितांत आयली. जायत्यो अडचण्यो आमचे फामिलींत. घडये मरण आमचे फामिलींत. आनी हो बरोवपी अशें सांगता, ह्या वर्सा 2000 वर्स हाचें मरण करुया आनी 2021 आमी भितर सरुया. मोगाच्यानो, जें कितें आमी पळयता तें आमी उलयता. आमकां दिसत 2020 वर्स वॉज अ कर्स. पूण हांव म्हणटलो आसलो, हें जावन आसलें आमकां एक ब्लेसींग, एक बेसांव जावन आसलें. आनी कित्याक काय, ह्या वर्सा आमी कॉशियस जाल्या. ह्या वर्सा आमी दुसऱ्यांक कन्सर्न सोयबा सोवें कन्सर्न दाखोवंक पावल्या. आनी ह्या वर्सा आमी कॅरींग जावंक शिकल्या. देखूनच हें वर्स जावन आसा एक बेसांव. मोगाच्यानो, केन्नाय आमी उगडास केलो जाल्यार 2020 वर्स कशें आसलें काय आमच्या मनान रोखडेंच येतोलें, कोरोना व्हायरस. मोगाच्या इश्टानो, पूण ह्या पिडेंत आमकां
जायतें कितें शिकयलां 3 वस्तू आमी आमचें लक्ष घालुया. पयली वस्त, we have become conscious about the presence of God in our life. देवाचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेतलां. कित्याक मनीस आयज जायतीं यंत्रां वापरता, मॉडर्न टॅक्निक्स, व्हड व्हड पर्याय करता. मनीस आयज जायते शिकला, पूण हाचे भितर देव आसा अशें मनशाक हे पिडेन शिकयलां. आयज लेगून व्हड व्हड सायंटिस्ट ह्या पिडेक वखद सोदता, पूण तांकां आजुनूय सारकें वखद फावो जावंक ना. देव आसा आनी देव सगळ्या वस्तूंनी जियेता आनी देवाक पदवी आसा म्हूण हे पिडेन आमकां सांगून दिलां. दुसरे सुवातेर ह्या वर्सा आमी शिकल्या सोयबा सोवें आमचो हुस्को दाखोवंक, टू हॅव कन्सर्न टुवर्ड्स द नेचर. आमी पळयता समाजान नदर मारली जाल्यार सोयबाचेर कितले अत्याचार जाता ते. आमी लॉकडावनाच्या दिसांनी न्यूज पळयला आसतलो आनी न्यूजार आमी पळयलां जेन्ना मनीस समाजान भोंवतालो तेन्ना सगळें प्रदुशण जातालें, पूण जेन्ना मनीस घरांत बंद आसलो तेन्ना एके भाशेन समाज फुलूंक लागलो. जनावरां मेकळेपणी भोंवंक लागलीं, नदी नितळ जावंक लागल्यो. एके तरेन आमकां उलो करता सैम राखूंक, सैम सांबाळूंक. आनी तिसरे सुवातेर टू बी कॅरींग, आमकां मनशाळ जावंक आपयता. खेरीतपणी मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना कोरोना व्हायरस ही पिडा आसली आमी सगळीं लॉकडावनान भितर आसलीं, थोड्या जाणांक जेवण खाण फावो जावंक ना, पूण आमी आमचें मनशाळपण दाखोवंक जायत्या गरीब भावा भयणां सोवें उदार जालीं. अदीक करून जे कोण मायग्रंट्स आसले तांचे सोवें. आमच्या शेजाऱ्याक आमी कितें रांदलोलें तें वांटलें. आनी एके भाशेन हे पिडेंत आमकां शिकयलें कशे भाशेन आमी मनशाळ जावचें तें. देखूनच हें वर्स जावन आसा आमकां एक बेसांव, एक ब्लेसींग, बिकॉज it has taught us that God is with us, to have concern towards our nature and to love each other. मोगाच्यानो आयची वाचपां हेंच कितें आमकां सांगता. देवाचो आशिर्वाद मनशा मदें आसा हो प्रचार करता. आयच्या पयल्या वाचपान देव मोइजेसा वरवीं इस्रायेलाच्या पुता धुवांक सांगता, हांव तुमकां आशिर्वाद दितलो, तुमकां सांबाळटलो, म्हजें मुखामोल तुमचेर फांकोशें करतलो, तुमकां शांती दितलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बाग्योन पावलो आमकां सांगता जेजू क्रिस्त आमचे मदें एक आशिर्वाद म्हूण. कित्याक ताच्या जल्मा वरवीं आमी देवाची आपणायलोलीं भुरगीं जाल्या, ताची दायजी जाल्या. जाल्यार शिव वर्तमानान खावणेन बाळका जेजूचो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत गवंडी देवाक वाखाणटा अशें बाग्योन लुकास आमकां सांगता. मोगाच्या इश्टानो, आयज वर्साच्या सुरवातेक आमी आसा आनी आयज पवित्र सभा बाग्योन मारिया देवा मातयेची परब समोरमता, मॅरी मदर ऑफ गॉड. कित्याक काय मारयेन आपल्या जिवितांत देवाचें हाजीरपण
सदांच अनुभवलें. सृश्टी सोवें आपली सोयरी गोत दाखयली आनी मनशा थोवें मनशाळ जावन एकामेका सोवें हुस्को दाखोवन ती जियेली. आयज जो बाप कसो आमच्या जिवितांत आमी कितें व्हरुया, 3 वस्तू आमी करूंक वावुरया. Let us be conscious that God is with us. जाणा जावया देव आसा, देव राखता, देव सांबाळटा. आमचे लागीं घडये पयशे आसत, डिग्री आसत, पूण जरी तर देव आमच्या जिवितांत ना, पयशे आनी डिग्री कित्याकूच उपकारना. देवाक पयलो वयलो जागो दिवया. देवाचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत ओळखून घेवया. तेन्नाच आमचें जिवीत आशिर्वादान भरलोलें जातलें. दुसरे सुवातेर सृश्टी सोवें हुस्को दाखोवया, सृश्टी सांबाळुया. आयज आमच्या गोंयांत जायते प्रस्न आसा. खोलाचो, नदीचो, उदकाचो, गार्बेजाचो. हांचेर आमचो प्रवादीक ताळो मारुया. आनी न्हय म्हाका कित्याक पडला, पूण म्हज्यान म्हजे सृश्टी सोवें कसो मोग दाखोवं येता, कसो आशिर्वाद म्हजेर घेवं येता हें चिंतुया. आनी तिसरे सुवातेर कॅरींग. लेट अस बी कॅरींग टुवर्ड्स ईच अदर. एकामेकाची काळजी घेवया, मनीसपण जिवया. आनी कशी जियेतल्या, जेन्ना हांव म्हाका मान दितां तेन्ना हांव म्हज्या भावा भयणाक वळखता, तांकां वळखता तेन्ना हांव देवाक वळखता. देवाचो उपकार तांचेर सोवें अनुभवता. तेन्नाच की आमी देवाचो आशिर्वाद आमचेर घेवंक पावतले. हो जेजू जो आशिर्वादाचो शेवट ओरोम थोड्याच वेळान ह्या उंड्या रुपान ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. आमचें जिवीत, आमचें नवें वरोस ताच्या हातांत घालुया. ताच्याच आशिर्वादाचें जावंक बापाची कृपा आमकां मागून घेवया. आमी सगलीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सतमंत देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुजे एकल्याच पुता आमच्या समेया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीस पावलो, हांगवार मरिताय जल्मलो, पोंस पिल्या ताका हाल्ट आनी कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवेन मेल्यांची मुंचबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासल्याचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पौसभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोरचेक दिसा दिसपोटी मागण्याच्या जिविता वरवीं देवाक नमस्कार करूंक आनी वाखाणेची पोरजां घडून हाडूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका, जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दर एका नागरिकाक आपल्या अंतस्करणा पोरमणे देवाक बोजूंक सगळें सोंपेपण दिवंक आनी आमचो देश देवा आनी पेल्याच्या मोगान बोल्लोलो जावंक पावंक देवा लागीं मागुया.
जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका आमचे घोराबे दिनवासनेची मंदिरां जावन आवय बापूय भुरग्यां मदें उपकारी मन अदीक वाडूंक आनी आख्खो घोराबो देवाच्या मोगाचो आनी कुशे पोरमणे चलतलो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. ही पेस्त पिडा बेगीच सोंपून आनी देवाचो आशिर्वाद दोतोर नर्सी आनी भलायके वावराडी हांचेर भरपूर पडो म्हूण आनी हे नवें वरोस आमकां सगल्यांक कुरपेचें जावं म्हूण मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. भोव दयाळ बापा, ल्हानविकायेन तुज्या पांया सोशी आमी आमची मागणी दवरल्या. ह्या नव्या वर्सान तुज्या आशिर्वादान आमकां भर आनी तुजे कृपेन जेवंक आमकां आयती कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. Tuždinja favosalo Pritumen आमकां दिलो मुशाच्या वावरान केलो भेटयता तुका उंडो वगणे तुका बाबा दी आमकां जिवा उडो वगणे तुका बाबा दी आमकां जिवा उडो तुझ्यान फावोसालो दाखवेलीन पेलून दिलो मनशाच्या वावरान केलो भेटयता तुका सोरो वगणे तुका बाबा दी आमकां आत्मीक पिवो वगणे तुका बाबा दी आमकां आत्मीक पिवो
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सुबेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या सूर पदवीदार बापा, बरें तें सगलें तुजे तावन सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. बागिवून देवा मातयेची दोबाचीक परब आमी संतोशान समोरमता. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूची नांवीन. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सूर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर तू. स्वर्गानी संसार भल्या तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपली हेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें हें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी ही सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कात. नव्यानी सासणीक कोराराचे हे रोगत. पातकाचे हे बोगसणे मेलच्याक तुमचे हे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत देवा रोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोरा.
भावार्थाचो घोट पोरगोटुया. जिसू मेलो, जिसू जीवन जालो, जिसू नव्यान येतलो, जिसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या गोरच्यांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारी देवामाई सांगाती बाग्योनचो से तिचो पोती बाग्योन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनी रासूर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जाणें मनीस स्वयं घेतले आनी मनशा कुळाचेर आशिर्वाद घातलो. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी आसा थंयच उबी रावची. तुझी पळ म्हज्या देवा, शांतीन म्हज्या आत्म्या, तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हजें कोडून, तूं एकलोच म्हजो दारून, तूं एकलोच म्हजो किलो, तूंच म्हाका तिरगोड करताय. Sorvesporacia copar, शांत राव तूं म्हज्या आत्म्या, तूं एकलोच म्हजो सोदर, बोरवासो आनी विस्वास. Selaciac atan asa, म्हाका मानानी दारून, तूं एकलोच म्हजें कोडून, देवाक हांव शेणाक येता. ताचेरूच विस्वास दवर, सदां राव ताचेर पातयेवन, घाल तुजें हुस्कें सगळें सर्वेस्पराच्या काळजांत. तुझी पळ म्हज्या देवा, शांतीन म्हज्या आत्म्या, तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हजें कोडून, तूं एकलोच म्हजो दारून, तूं एकलोच म्हजो किलो, तूंच म्हाका तिरगोड करताय.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यो सोदा आंकवार मारी तुझ्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पाचारता. आनी ह्या तिच्या परबे दिसा तुका दिनवासूंक सर्गीच्या जेवणांत संतोशान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार अशें कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. मोगाच्या भावा भयणानो, पादवीगाराच्या नांवान हांगा सगल्या हाजीर आसलोल्या याज्ञिकाच्या नांवान, समितीच्या नांवान, सिस्टरीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक नव्या वर्स हांव दितां. देवान तुमचेर आनी तुमच्या भलायकेचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालचो. सगलीं उबी रावून आमी आशिर्वाद घेवया. दोऱ्याका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देव सगल्या देण्याची जोर तुमकां आपले कुरपेंत भरूं आनी भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी सगल्या वर्सान आनी अदीक करून ह्या नव्या वर्सान तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमेन. तोच देव तुमचो भावार तीर करूं, तुमचो बरवासो वाडो आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकायेन वाडोवन प्रिती मोगान पेटोवं. आमेन. तोच देव तुमची कामां आनी सगलें तुमचें जिवीत शांतीन चलूं, तुमच्या मागण्यांक सदांच कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावों. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोवे सदांकाल आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार